आमूस चौथो आविसूर सामारियेच्या बायलां आड भाशणाच्या गायानू हे उतर आयकात. तुम्ही सामारियेच्या दोंगरार जियेतात, गोरजेवतांक तुम्ही मोस्तितात, दुर्बळांक तुम्ही पिळतात, तुमच्या घोवांक तुम्ही म्हणटात आमकां कितेंय पियोंक हाडात. सर्वेस्परा देवान आपले पवित्रायेच्या नांवान असो सोपूत घेतला. असले दीस आतां तुमचेर येवचे जाले की गोरे घालून तुमकां ओडून व्हरतले. तुमचे मदल्या निमाण्याक लेगून गोरयो घालून ओडून व्हरतले. वंटीच्या खावट्यांतल्यान तुम्ही भायर सरतल्यात, एके पाटल्यान एक नीट फुडें तुम्ही वेतल्यात, आनी हेरमोनाक पावपर्यान तुमकां धांवडायतले, उलयता तो सर्वेस्पूर. इज्रायलाची आप फसवणी, उरमोटाय आनी शिक्षा. बेतेलान वचात आनी पातोक कुरात, गिलगलाक वचात आनी वदीकूच पातोक कुरात. दर सकाळी तुमचे योद्न घेवन येयात, आनी दर तिसऱ्या दिसा तुमचो धावो वांटो हाडात. फुगोयल्ले पीठ वाकाडणेचो योद्न कसो लासात, तुमच्यो आप खुशेन केल्ल्यो भेटोवण्यो सोबे माजार पोरगोट करात. कित्याक हेंच की तुमकां खुशाल करता. इज्रायलाच्या पुतांदवानो उलयता तो सर्वेस्पोर देव. त्या पासत सगळ्या तुमच्या शारां नोगरांनी तुमचे दांत हांवें साफ दवरल्यात. सगळ्या तुमच्या गांवांनी उंडो नासतना हांवें तुमकां सोडल्यात, तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात, उलयता तो सर्वेस्पूर. लोणे आदी 3 म्हयने भर पावस आडावन हांवें तुमकां दवरली. एका नोगराचेर पावस पडूंक दिलो जाल्यार दुसऱ्या नोगराचेर पडूंक दिवंक ना. एका शेताचेर पावस पडलो आनी पावस नासतना दुसरें सुकून गेलें. 2 नोगरां 3 नोगरां धडपडत चलून एका चवथ्या नोगरांत उदक मागूंक पावली, पूण तांची तान बागूंक जाली ना, आनी तरूय तुमी म्हजेशी परतून येवंक ना, उलयता तो सर्वेस्पूर. दुख्यान आनी बुरशीन तुमची शेतां भाटां हांवें पाड केली, आनी तुमच्यो बागो आनी दाकामोळे हांवें सुकयली. तोळांनी तुमची आंजिराची आनी जैतुनाची झाडां खावन उडयली, आनी तरी तुमी म्हजेशीन परतून येवंक ना, उलयता तो सर्वेस्पूर. इजिप्ताचे शिक्षे सारकी तुमचेरूय हांवें शिक्षा धाडली. तुमच्या तरणाट्यांक हांवें तलवारीन मारून उडयले, आनी तुमच्या घोड्यांक धरून व्हरूंक दिले. तुमच्या शेतांतले घाणीन तुमच्यो नाकपुड्यो हांवें भरल्यो, आनी तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात, उलयता तो सर्वेस्पूर. जशें सदोमाचें आनी घोमोराचें देवान निसंटन केलें, तशें हांवें तुमचें निसंटन केलें. जळत्या आकट्याची काडलोले एके बोडये सारकी तुमी जाल्यात, तरी तुमी म्हजेशीन परतून येवंक ना, उलयता तो सर्वेस्पूर. हेंच इज्रायला तुजे विशीं करूंक हांवें चिंतलां, आनी हें हांव तुजे विशीं करूंक वेता म्हणटोच इज्रायला तुज्या देवाक मेळूंक तयार जा. स्तुती. पर्वत ताणें घडल्यात, वारें ताणें रोचलां, मनशाकुळाक तो आपलें मोन कळयता. फांतें आनी काळोख तोच रोचून हाडटा, आनी संवसाराच्या व्हड व्हड तेंगशांचेर
तो धेंपांनी चलता. सर्वेस्पोर सरशक्तिवान देव हें ताचें नांव. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया. फाल्यां परत आमी मेळुया.